Gesù amorta, Gesù amorta, सर्वांनी जिजो आपण Govinda, Gesù amorta, सर्वांनी मगाच्या Gesù amorta, Gesù amorta, Mahaluta Govinda, Gesù amorta, Gesù amorta, Gesù amorta, Mahaluta Govinda, Gesù amorta, Gesù amorta, Luiz Mombatinho, aliança que jizo आपण असा सगळ्यांचे आपण असा त्याच्या गोपांत घेऊन Gesù amorta, Gesù amorta, Gesù amorta, Mahaluta Govinda, Gesù amorta, Gesù amorta, Gesù amorta, Mahaluta Govinda, Gesù amorta, सत्यानं मोगाच्या Gesù amorta, जिजो आमका अर्यकला की आपण असा मोगाच्या अर्यकला की हरिका आमका आपण असा Mahaluta Govinda, Gesù amorta, Gesù amorta, Gesù amorta, Mahaluta Govinda, Gesù amorta. वही मोगाच्या आमका अर्यकला की जिजो आपण असा ताका अर्यकल्याच्या कर्जाचे आत्रेक आमच्या जिवितांत काळे घडून असा म्हणून तो सगळे तो जाणा त्या खातीर मोगाच्या त्या
ह्या घडी आमका सर्वांकी आपण असा मातेव 11:28 सांगल्या बरे ये या मुझे सरसी समेस तुम्ही कस्कटल्यानो आणि वजन ववयतल्यानो आणि हांव तुमका दिता विशेव हुई सुम्या कितो हमसो मोह करता येतो आणि तुझ्या गोपांत आमका घेवंक आणि तुझ्या वेंगेंत घेवंक आमका हरी एक लाकी तो आपण असाय जेसू हुई मोगाच्या नो आम्ही सगळे आमचे गंत बेजाराय दुखी पिडा सगळे आम्ही पयस धरून जेजू आमका आपण असा ताच्या त्या आपणाक आम्ही लागी पावया अरे एकले आमच्या काळजात जावन आत्मिक जावन त्या स्पिरिटान ताचे संगी आम्ही उलया आमचे सगळे कष्ट बेजाराय आम्ही ताका समर्पण करूया कित्याक म्हणल्यार ताचे वचे आलू जावन आसा तो सांगले बरी मुझे जू तुमच्या कांदार घेया आणि मुझे लागले शिका कित्याक हांव बोल्या आणि कळत जसो आणि तुमका समाधान मेळटले मोगाच्या नो जेजू मुखांतर मात्र आमका हे सगळे आमका पाव जाता कित्याक म्हळ्यार 2022 वर्सा पहिल्यांत तो सगळे करून गेला आता आमच्या पक्काचे जिनीत आवनो सांडून आमका ताचे लागी आपण आसा मोगाच्या नो घेवच्या इल्लेस दिसांत आम्ही हर एकल्यानी नातालाचे फेस्त आम्ही आचरण करता मोगाच्या नो हांव कितले तयार जाला ना हे तयारी या संसाराचे की ना काले काउंचे काले नेसचे की ना मोगाच्या नो हांव तयार जायचे म्हज्या आत्मिक जावन हांव चलचे त्या हर एका सताच्या वाट्यान म्हाका नितळ जावंक आसा म्हजे काळीज पवित्र दवरूंक आसा सोम्या जेजूचे ताच्या येण्याक होय सोम्या आम्हा सर्वांकी तू आपयताय तुझ्या गोपांत घेवंक तुझ्या वेंगेंत आरोवन आमकां पटवून दवरूंक होय सोम्या आम्ही सगळे सांडून आमचे पक्काचे जिनी पक्काचे चिंतना पक्काचे वडणी सगळे सांडून तुझ्या मुखार राहिल्या वय तुझो वेंगो आमका जाय जेजू पटलून दवर जेजू आमका पटलून दवर जेजू तुझ्या वेंग्यान काणगे जेजू आमका वय सोम्या कुटुंबाच्या राटावळांत ना आमच्या हर एक दिसाच्या आमच्या दिसपट ग्रासांत ना पैशाच्या गरजांत आम्ही संपवडनो तुझे ताना आम्ही पयस व्हरूंक वेताना तू आमका एक मोलादीक एक मोगाचे आपण दिवन आसाय जेजू खंडित जाऊन बापा आम्ही इन्कार करीना जेजू खंडित आम्ही इन्कार करीना ते वरते भाग आमचे तुझे सताच्या उतरांत आमका जिवंक ये एक पवित्र वेळ आमका पाव केलाय आमचे मन आमचे काळीज आमचे चिंतना आमचे उलवणे सगळे एक नवीकरण करणं तुझे वेंगेंत घेवंक आमी आत्रेक नासतना आमी सर्वांनी तुका सगळे आमी समर्पण केला जेजू जेजू तुमचो म्हजो आमचो आदार तुमचो आमचो गटाय
तुमचो आमचो सकत आणि सर्वस्व जेजू. तुझे विनी आमका दुसरे देव ना, तुझे विनी आमका दुसरे वाट ना जेजू. त्या खातीर तुवें अरी एकल्याक तुवें हांगा आसले अरी एकल्या आमच्या भाव भयणीक तुवें आपोवन आसाय जेजू. वय मोगाच्या न्हू हांव कितले तयार आसा जेजू म्हाका आपोवन आसा. ना म्हज्या कश्टांत, ना म्हज्या काजार जिणेंत, ना म्हज्या भुरग्यांच्या शिकवण्यांत, ना बगार म्हज्या गणितांत, म्हज्या ऑफिसांत काम करच्या म्हज्या कामा सांगाता आसच्या हर एकल्या सोम्या. तुझे मुखार आमी सरपडून तुका आराधन करतना तुझो मोग, तुझी दया, तुझी कृपा अरी एकल्यार वतून आसा जेजू. जेजू तुका काळजात हांव अर्घ दिता जेजू. वय सोम्या कितले जण आमच्या मोगाचे भाव आनी भयण तुझो कोरो मोग मेळनासतना या संसाराच्या वडण्यांत सांपोडन तुझे जावन पयस आसा. सोम्या वय तांकांय तुवें आपोवन आसाय जेजू. सारखे स्वताचे तुझे उतराचे जाणवाय नासतना जेजू तुझे जावन पयस आसात तांकांय तुवें आपोवन आसाय जेजू. वय ह्या संसारांत व्हडले व्हडले पदवी, व्हडले व्हडले नांव कान घेवन जीवन आसचे, या संसाराच्या टायटल कान घेवन जीवन आसचे तांकांय तुवें आपोवन आसाय जेजू. वय सोम्या हरी एकल्याक तुवें आपोवन आसाय जेजू. कितले म्हूण हांव तुमकां अर्घ दिवचें जेजू. बाबा तुज्या एकल्याच पुता सोम्या जेजूक धाडलाय. आमच्या जिवितांत आमचे सगळे कोटे पावन आमच्या पत्काची जिणी सांडून ताच्या आपोवण्याक आमकां एक आपोवणे फावो केला. जेजू तुका हरता, तुका जेजू खंडित जावन जेजू आमचे या वर्षाचे जाऊन दी ना आणि आमच्या मुखेल्या अरी एका वर्षाचे नाताला फेस्त जाऊन दी ना बगर या संसारांनी संभ्रम करचे तसे नाही जेजू. बगर आम्ही करे जाऊन अरी एक गडी आमका नातालाचे फेस्त जाऊन आसा जेजू. कित्याक म्हळ्यार तुवें 2022 वर्सा पहिले सगळे कर्ण गेलाय आम्ही ते मानून घेजे आणि हांव स्वीकार करीचे जेजू. कित्याक म्हळ्यार तू आयलो या संसाराक ना बगार क्रिस्तावांक, ना बगार दुसऱ्या पंगडाक नाही आखिया संसाराच्या अरी एकल्या खातीर जेजू. त्या खातीर तू आता या गडी तुवें अरी एकल्याक आम्हा सर्वांक तुवें नाव उलो करण तू आपोवन आसाय जेजू. नाव उलो करण आपोवन आसाय जेजू. जेजू वय तुझो ताळो हांव आयकोन आसा जेजू. जेजू तुवें कसे पेद्रूक ते विचारलोय गे, पेद्रू तू म्हजो मोग करताय. मोगाच्या न्हू इंत उतरा म्हाकाय जेजू ह्या घडी विचारना आसा तू म्हजो मोग करताय. पेद्रूचे जबाब जावन आसले वय सोम्या हांव तुजो मोग करता. तशें जाल्यार सरय म्हज्या चलयांक चलय म्हज्या बोकऱ्यांक. वय जेजू हांगा आमी आयल्या तुजे उतरां आयकोंक, तुजे ताळो आमी आयकला. तुजे विंगेंत आमी विंगे घेवंक पटलून दवरूंक आमी तयार जाला. दैरान आमकां भरता, तुका आमची पुस्ता. आमचे सगळे दैरान आमकां भरला जेजू. खंयच्याय घडये
उडोल्यारी तक्षण जेजू लागी आस्था कंचाई घडिये उडोल्यारी वही मगाच्यानो उलो करा जेसूकडे उलो करा तो आमका आपण देऊन असा ची पुस्ता दयान आमका भरता आमची पुस्ता दयान आमका भरता कंचाई घडिये उलोल्यारी तक्षण जेजू लागी आस्था कंचाई घडिये उलोल्यारी तक्षण जेजू लागी आस्था जेजू आपोयता जेजू आपोयता मागा तुका गोपात आपल्या जेजू आपोयता तुका ची पुस्ता दयान आमका भरता वही मगाच्यानो सगळे जेसूकडे सगळं तुमचे दुःखा ची पुस्ता सगळे तो कुशल घडी झाला त्या खातीर आमकां आपण कंचाई घडिये उडोल्यारी तक्षण जेजू लागी आस्था कंचाई वही मगाच्यानो आमकां लोजू नाका आमकां बेजारे नाका आमकां धाकशे नाका आमचो मुखार जेजू आमकां उलो दिवन आसा ची पुस्ता वही जेजू दयान आमकां तुवें दयान भरलाय जेजू वही जेजू आमची तुका पुसून आसाय जेजू आमकां तुवें धैर्य दिवन आसाय जेजू कंचाई घडिये उडोल्यारी तक्षण जेजू लागी आस्था कंचाई घडिये उडोल्यारी तक्षण जेजू लागी आस्था ची सगळ्यांनी मोगाच्यानो कालचा जेसूकडे उलया तुका आमची पुस्ता दयान आमका भरता कंचाई घडिये उडोल्यारी तक्षण जेजू लागी आस्था कंचाई घडिये उडोल्यारी तक्षण जेजू लागी आस्था जेजू आपोयता जेजू आपोयता माका तुका गोपात आपल्या जेजू आपोयता आमकां सर्वांकी तुवें आपोवन आसाय जेजू तुज्या वेगळेपणान आमचे सर्वांचे दुःख तुवें पुसूंक जेजू हांव केदाळा तुजो उलो करता की केदाळा मात्र म्हजो पुत्रा तूं आयकताय केदो व्हरते भाग सोम्या या पवित्र या आराधना वेळार आमी सर्वांनी तुझे मुखार असताना आमचे दुःखा आमचे कंत बेजाराय सगळे तुवें पुसून आसा जेजू त्या खातीर तुका जेजू हांव काळजात हांव अर्गांनी होकलाप तुका जेजू
आणि एक घडी तू म्हाका आपण आसाय जेजू. जेजू तू म्हजे संगी असताना तू म्हाका आपण दिल्ल्या या घडयेत हांव म्हजे सगळे गंत बेजाराय, म्हजे सगळे अनवर, सगळे म्हजे अडकळ, म्हजे कुडीत आसच्या एका पिडा तुम्ही सगळे पुसून काढलाय जेजू. त्या खातीर हांव काळजात हांव अर्गानी स्तुती करता जेजू. सर्वेस्परा देवा जेजू, आम्हा सर्वांनी तुम्ही आपण आसाय. अरे एक आमच्या दुखेंत, अरे एक आमच्या मेकांत, अरे एका म्हज्या जिवितांत म्हजो विरोधी दिवच्या अरे एका कष्ट अनवरांत दुखीच्या मन दुखोवच्या उतरात हांव तू आमकां सगळे पयस धरून तू आमचे ते सगळे दुःख तुवें पुसोवन आमकां तुवें आपण दिवन आसाय जेजू. जेजू तुका अर्ग तुका जेजू, तुका महिमा तुका जेजू. होय जेजू तुम्ही ते सांगलाय आणि एकल्याचे काळीज तुझा नाही. होय हांव केदाला म्हजे तोंड उक्त करणं तुजे कडेन उलयताय की जेजू. तू आमकां सर्वांचे उतरां तुवें आयकून आमकां समाधान दिवताय म्हणून तुजे उतरांत तू आमकां सांगून आसाय जेजू. जेजू होय सौम्या आमचे सगळे तुका दिला आणि तुवें सगळे संपूर्ण पुसून काडलाय जेजू. तुका अर्ग तुका जेजू. कष्टामी संपताना होय सौम्या कष्टाने अडसाताना कष्टात अडचताना सौम्या जेजू. कष्टामी संपताना होय सौम्या कष्टात संपताना कष्टाने अडसाताना होय सौम्या कष्टात नसताना सौम्या जेजू. निराश नाका दैरान ताका आपोत तुका उगडून धरता. होय सौम्या निराश जाल्ल्या वेळार दैरान ताका धैर्यान म्हाका आपोत तुका आपण तू म्हाका मोठो धरताय जेजू. कष्टामी संपडाता सौम्या कष्टात संपताना जेजू. कष्टाने अडसाताना कष्टात आम्ही संपताना सौम्या जेजू. कष्टामी संपडाता कष्टात संपताना जेजू. नसताना अडचताना सौम्या जेजू. निराश हांव करिना जेजू. कित्याक तू म्हाका धैर्य दिवन आसाय जेजू. आपण तू म्हाका पोटून धरून आसाय जेजू. निराश नाका दैरान नाका आपोयता म्हाका उगडून धरता. कष्टामी संपडताना कष्टाने अडसाताना सगळ्यांनी म्हाकाचे नांव सगळ्यांनी कष्टां सांपडताना नसताना असताना निराश नाका दैरान म्हाका आपोयता म्हाका उगडून धरता. निराश नाका दैरान म्हाका आपोयता म्हाका उगडून धरता. कष्टामी सांपडताना नसताना असताना कष्टां सांपडताना नसताना असताना निराश नाका दैरान म्हाका
आपयता म्हाका उखलून दवरतात. निराश नाका देवान म्हाका आपयता म्हाका उखलून दवरतात. सगळ्यांनी मोगाचें हर एकल्या कापून आसा जेसू, हर एकल्या कापून आसा जेसू फुटून दवरतो. म्हाका तुका गोपान आपल्या जेजू आपयता. मोगाच्या अरे एका आमच्या कष्टांत संपडताना नष्टांत संपडताना तू आमकां उखलून दवरताय, तू आमकां वेंगेन दवरताय. आमकां केदींच आमकां तो सानिनाय जेजू, आनी केदींच तू आमकां पयस दवरनाय जेजू. आमच्या हर एका कष्टांत, हर एक आमच्या कुटुंबांत, हर एक आमच्या व्यवहारांत जावच्या नश्टांत आमकां सदांच तो आदार दिवन आसाय जेजू. वय सम्या जेजू, कितले वर्सां तुजी स्वताचे उतरां म्हाका कळीत नासतना, तुजी जिविताचे उतरां म्हाका समजणी नासतना हांव म्हज्यात समजणी मुखांतर, म्हज्यात कुटुंबा सांगाता म्हाका जाय जाल्ले बरी हांवें ताचे कडेन सांगतालो. ना बगार म्हज्या इश्टा सांगाता, ना तुजी उतरां तावन पयस आसून येरा अनुभवार्थी सांगाता हांवें ते सांगून तुजी स्वताचे उतरां जाणवय नासतना तुजे तावन पयस गेल्लो जेजू. आनी तांणी दिवचे उतरां कान घेवन हांवें म्हजी जिवीत हांवें पाड करून गेल्यार जेजू तूं म्हाका सांडूनाय. खंयचे अवघडांत संपन्न नासतना म्हाका तुवें राखलाय जेजू. त्या खातीर तुवें जेजू आमकां सर्वांकी तुवें आपोवन आसाय. खंयचे हांवें तुजे उदास दवरुना, तुजे फाटले जिविताचे उतरां हांवें, तुजे फाटले जिविताचे गणित हांवें उदास दवरुनाय म्हणून जेजू तूं आमकां सांगून आसाय. आनी आमकां यशाया प्रवादी बरयले 43:18 वाक्यांत तुवें सांगचे बरी, म्हज्या मोगा केदींच तुजे फाटले जिविताचे गणित तुवें उदास काडनाकाय. तुवें काडीस जाल्यार तुजे ते परिणाम तुवें बरयचे पडटा. बदलाक तुवें उदासकार सर्वेस्पर देवान तुका काले केला. तुझ्या जिवितांत, तुझ्या कुटुंबांत, तुझ्या कामांत, तुझ्या भुरग्यांच्या तांच्या शिकवण्यांत, ना तुझ्या भुरग्यांच्या काजाराच्या जिवितांत, ना तुझ्या भुरग्यांच्या तांच्या कामाच्या काले तुवें केलाय म्हणून म्हाका उदास करूंक तुवें म्हाका उलो करनासाय जेजू. खंडीत जावन जेजू म्हजे फाटले जिवीत हांवें उदास करिना. वय बगार ह्या संवसार हांवें तुजे उतराचे जाणवय नासल्यार हांवें कोणा कडेन गेल्यार जेजू ताणें इसारचे तुका काले जाले, कोणें काले केले आनी हें कशें घडीत घडलें म्हणून विचारतात. शिवाय म्हजे जिवितांत काले बरेपण जायचें म्हणून कोणी सांगचे ना जेजू. कित्याक म्हळ्यार तुजी जिविताचे उतरां कोणाकी समजूनी ना. त्या खातीर तूं ह्या घडी आमकां सर्वांकी तुवें आपोवन आसाय जेजू. तुजे स्वताचे उतरां, जिविताचे उतरां ते दिवंक तुवें आपोवन आसाय. तुजे ते व्हडचे झरी तूं आमकां दिवंक आपोवन आसाय जेजू. सुम्या हांव तुका अर्गांनी होगलाप दिता जेजू. तुजे आपोवणे हांव स्वीकार करता जेजू. केदींच हांव फाटी सरसोना, केदींच हांव मेट फाटी काडिना जेजू. ओय जेजू, ह्या घडी हांव तुज्या आजारपणांत आसतना तुज्या आपोवण्याक हांव आयते जाला. तुका विधेय जावन
तुझे उतराक काळ जावन हांव म्हजे जिणी परिवर्तन जावन तुझे उतरा प्रकार हांव जियेता जेजू आनी म्हाका दुखयल्याक आनी म्हाका दोशन केल्ल्याक आनी अर्यका घडी म्हजे विरोध खोटे उतरा सिराप घालतल्या सर्वांकी तुका समर्पण करन तांच्या खातीर हांव तांकां बेसामानी बरोवन तांकां खातीर मागता जेजू त्या एक बरेपण ते एक बरे स्वताचे उतर दिवंक तूं म्हाका आपण आसाय जेजू जेजू तुका जेजू तुका हांव अर्गांनी वगळा दिता जेजू सुम्या म्हज्या जिवितांत खंयच्या खंयच्या कश्टांत खंयच्या खंयच्या नश्टांत हांवें सांपडनो तुजे तान हांव पयस गेल्लो जेजू मस्त पयस गेल्लो जेजू वेचीक पोता बरी ह्या संसाराच्या वटण्याक सांपडनो तुवें दिल्ले ते मोलादीक दिल्वे काणगेव न्हू म्हाका समजनी नासतना ह्या संसाराच्या कुशालकाय बघूंक हांवें पयस गेल्लो जेजू जेजू ह्या घडी तुवें म्हाका पाटी आपण आसाय जेजू वय खंडीत जेजू तुझे उतराक हांव पाळो दिवन आसा ते दिस हांव फाटी सरतना जेजू तुजो वेंगेंत म्हाका रावंक जेजू म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या बायलेक म्हज्या घोवाक म्हज्या भुरग्यांक अरे एकल्याक तुवें आपूण आसाय जेजू म्हज्या मोगाच्यांक म्हजे भाव म्हजे भयण म्हजे आवय म्हजे बापोय म्हजे सगळे मनगडे वय सुम्या आमकां अरियेक लागीं तुवें आपूण आसाय जेजू अरियेक लागीं तुवें आपूण आसाय जेजू वय सुम्या तुका हरगांनी वगला तुका जेजू हालेलुया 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 I adore you, Jesus. I praise you, Jesus. I thank you, Jesus. I glorify your name, Lord Jesus. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, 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 glory,
Hallelujah, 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 hallelujah. Darga tuka Jesu, Bapa tuka Jesu, Nidwas tuka Jesu, Jai tuka Jesu, Aradan tuka Jesu, Vandita tuka Jesu, Vandita tuka Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, glory, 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 glory. Glory, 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 glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I adore you, Jesus. I worship you, Jesus. I worship you, Jesus. I glorify your name, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. जेजू बोलो दिल्या कोणी तुझा भेदभाव नसता बोला की ताची पाठी देता कोणी तुझा भेदभाव नसता बोला की ताची पाठी देता जेजू आपोयता जेजू आपोयता मागा तुका गोपातल्या जेजू आपोयता जेजू आपोयता जेजू आपोयता माता तुका गोपात आपल्या जेजू आपोयता जेजू आपोयता जेजू आपोयता जेजू आपोयता